देवाची भेट सुरू जाता आमी सगळीं थंय आसुया आमचो यादीक भितर सरता आमी सगळीं येवकार दिवया आमचो यादीक भितर सरता आमी सगळीं येवकार दिवया. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो येवकार ह्या मिसांत वांटो घेवच्याक तुमची खाजगी मागणी त्या सामानांत दवरात आनी ह्या मिसांत वांटो घेतना ह्या मिसाचें जे खेरीत इंतेसां आसा तें मनांत दवरून आतां आमच्या पातकांचे बोगसणे मागया. काळजान थावन दूख दोत्तेल्यांक तूं बोगसणे दिवच्याक बापा कडेन तूं आमचे पासत मागताय. सोम्या काकुतकोर सोम्या काकुतकोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकुतकोर. क्रिस्ता काकुतकोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाचे उजव्याक बसलाय. सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकुतकोर. सोरपो दिता देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. देवा आमचे बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं थीर कोत्ताय तांच्या जिविताच्या सोर्व घडितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भोक्ती करूंक आमकां शिकय. ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चीत दिवन आयकया. राजांच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. आसिरियेच्या राजान सगळ्या गांवचेर दाड घाली आनी सामार्येशी पावून 3 वर्सां थंय तो वेडो घालून रावलो. होसियाचे राजवडकेच्या 9व्या वर्सा आसिरियेच्या राजान सामार्या जिखून घेतली आनी इस्रायलितांक आझिरियेक व्हेली. तांकां ताणें हाला गांवांत गोजांचे होबोर नदीशीं आनी मेदियानी लोकांच्या शारांनी दवरलीं. अशें घडलें कित्याक ज्या सर्वेस्परा देवान इस्रायलितांक इजिप्ताच्या देसांतलीं फारोआच्या चोपक्यांतलीं भायर काडलोलीं त्या देवाचेर तांणी पातक केल्लें. ज्या राष्ट्रांक इस्रायलितां खातीरूच सर्वेस्परान आपल्या देसांतलीं धांवडायलोलीं त्याच राष्ट्रांच्यो चाली रिती पाळून तीं दुसऱ्या देवांक बोजूंक लागलोलीं. तोरी प्रवाद्यां वरवीं आनी देवाचें दर्शन घेतिल्ल्या सोर वृक्षीं वरवीं सर्वेस्परान इस्रायलाक आनी जुदाक अशी एक शिडकावणी दिल्ली. तुमच्यो खोट्यो वाटो सोडात आनी हांवें तुमच्या पुर्वजांक म्हज्या सेवकां प्रवाद्यां वरवीं हुकूम घालून दिल्ले आखे सुमृती प्रमाणे म्हज्यो आज्ञा आनी कायदे सांबाळात. पूण तीं आयकोना जालीं. तांच्या पुर्वजांनी सर्वेस्परा आपल्या देवाचेर बावात दवरूंक नासलो म्हूण तांचे वोन तीं ओदीक आपल्या वाद्याची जालीं. तांच्या कायद्यांचेर तांणी विसर घालो. तांच्या पुर्वजां कडेन ताणें केल्ल्या कराराची तांणी बेपरवा केली आनी तांकां शिडकावणी दिल्ली ती तांणी मानून घेवंक ना. हाका लागून इस्रायलाचेर सर्वेस्पराचो राग एकदम पेटलो आनी आपणा सोशिल्लो ताणें तांकां पयस केलो. जुदाच्या कुळा भायर आनी कोण उरलो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. जबाब. तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी आनी आमच्या मागण्यांक जाप दी सर्वेस्परा. म्हणुया. तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी आमच्या मागण्यांक जाप दी सर्वेस्परा. देवा, तुवें आमकां सोडून दिल्लीं आमचें बोळ मोडून उडयलें.
तुजो राग आमचेर पेटलो पूण आतां परतून आमकां पाव सोबाब तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी आमच्या मागण्यांक जाप दी सर्वेस्परा तुवें भूंय कापोशी केली आनी ती फाळ्ळी आतां फुट्टी पडल्यात त्यो सारक्यो कर ती पळय लोकता दोलता तुज्या पोरशेक तुवें बरीच दोगडायली तकलेक चोडटा तसलो तुवें आमकां सोरो वांटून दिलोय सोबाब तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी आमच्या मागण्यांक जाप दी सर्वेस्परा देवा खरेंच तुवें आमकां सारकीं सोडून दिलीं आमच्या फौजां बरोबर कित्याक म्हूण आतां तूं भायर सरोनाय आमच्या हाल उपद्रांच्या वेळा तूंच आमकां पाव मनशाचो आदार म्हणल्यार कांयच न्हय सोबाब तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी आमच्या मागण्यांक जाप दी सर्वेस्परा उद्गार देवाचें उतर जिवें आनी सुडसुडीत तें ताच्या काळजाचे अंत्रेक आनी चिंतना पारखिता सर्वेस्पोर तुमचे सव्वें आसूं मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें तुमी नीत करूं नाकात आनी देव तुमची नीत करचो ना कित्याक तुमी नीत करशात त्याच तरेन तो तुमची नीत करतलो आनी तुमी जोगशात त्याच मापान तो तुमकां परत जोगतलो तुज्या भावाच्या दोळ्यांत आसा तें कुस्कूट तूं कित्याक पळयताय आनी तुज्या दोळ्यांत आसा ती पाटी तुका दिश्टी पडना तुज्या दोळ्यांतलें एक पाटी आसतना तुज्या भावाक तूं कसो म्हणटाय राव तुज्या दोळ्यांतलें कुस्कूट म्हाका काडून दी दोंग्या तुज्या दोळ्यांतली पाटी पयली काड आनी मागीर तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें कुस्कूट काडूंक तुका निवळ दिश्टी पडटलें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता इंग्लिशीन एक अशी म्हण आसा सी क्लियरली अँड रिस्पॉन्ड एक्युरेटली म्हणजे निवळ पळयात आनी प्रमाणीकपणे प्रतिसाद दियात एक पाटी अशें घडलें की एकलें चेडूं आपल्याच जिविताचेर नीत कोत्तालें हांव कित्याकूच बरी न्हय हांव उपकारना तसली पूण तिचे मदें खूब कला आसलेली एकदम हुशार आसलेलें सगळे तरेन बरें कोत्तालें पूण सदांच म्हणटालें हांव कित्याकूच बरी न्हय म्हणटच ती ही एका कावन्सिलराशी गेली आनी थंयसर गेल्या उपरांत ताणें तिका विचारलें बाई तुका कितें म्हणून जालें कितलीं जाणां आहात तुमच्या घरांत हे भाशेन तिका प्रश्न करीत आसलेलो आनी कोत्ता कोत्ता ताणें तिका विचारलें हें केन्ना पासून तुज्या जिवितांत घडलें ती म्हणूंक लागली ल्हानपणा पासून म्हणटच आनीक मातशें कितें सांगशी ती म्हणूंक लागली वय म्हजो बापूय म्हाका केन्नाच बरें कांय म्हण नाहल्लो तो म्हाका म्हणटालो तूं कित्याकूच चूप करोनाय आनी हांव रडटाली आनी मागीर ती रडोंक लागली बरोच वेळ रडोंक लागली ही आनी मागीर रडल्या उपरांत सट करून तिका सगळें दिश्टी पडोन आयलें की म्हज्या बापायक लागून तो म्हजें नीत कोत्तालो म्हणून हें सगळें हांवें आपणायलेलें आसा आनी आतां हांव ते नितीन जियेता म्हजें सवय ते मेरेन सावन तिका पेकोवणी मेवली कित्याक
तिणेन पळयलें हें हिंचोत्थान सुरू जालां पळय तें हाचो उगम तिका कळ्ळो आनी ते मेरेन सावन ही पाटी जी तिचे मोदें आसलेली ती तिणेन काडली. ती तिची न्हय, बापायन तिचेर हें घराणें कशें घातलेलें. कित्याक ताका पयलो एक चेडो जाय आसलेलो आनी हें चेडूं म्हणून तशें जालेलें. पूण तें म्हूण नाय तूं ताचें. पूण पळयात हाचो परिणाम कितें जाता पळय तोय एके वतीन एके नितीन आसलेलो आनी ताचो परिणाम ताचेच जातालो. तो कितें म्हणटालो सदांच एका गोराब्यान पयलो चेडो जावंक जाय. खूब पाटी अशें जाता. पूण ही येवजण आमची मनशांची देवा सारकी आमी निवळ पळोवंक जाय आनी तेन्नाच की आमकां सगळें स्पश्टपणें दिसोंक लागतलें. पूण हे भाशेन दिसना म्हणून आमी खऱ्या देवाची भक्ती करूंक पावना. हो देव आमकां कितलो मदत करता पयले वाचपान आमी पळयलां. तो आमकां इतलो मदत करता पूण ताकाच आमी विसरता. हे भाशेन आमचें जिवीत दुसऱ्यांक पळोवन आमी दुसऱ्यांचें घेवंक लागता, तांचे बेसांत आमी रावंक लागता आनी आमचें सगळेंच विस्कोटा येता. भयणीनो आनी भावनो, आमच्या जिवितान अशें खूब घडलेलें आसा. पातकान आमी पडटा. हाका लागून सदांच जेजू सोबें आमी रावलीं की ना आमकां निवळ दिसोंक लागतलें. आनी हें तुमकां हांवें सांगलां कशे भाशेन करूंक जाता पळय तें. रातची 5 मिनट हात अशे जोडून सुस्कार घेता तेन्ना जेजून आमी बरोवन येता. सुस्कार भायर सोडटना आमचे भितर आहा तितलीं चिंतना भावना अणभव सगळें जेजू सोबें दवरात आनी ताचे सोबें दवरलें की ना तें रोखडेंच नितळ जाता. बरें पळय तें अदीक बरें करून दिता, वायट आहा तें काडटा आनी आमकां ताच्या बरेपणान भरून काडटा. ताची येवजणे प्रमाणें आमी मागीर जिवंक लागता आनी आमी न्हय तो आमचे सगळो वावर करूंक लागता आनी हातुनूच आमकां धादोसकाय आसा. ताणें आमकां आपल्या सारकीं केलेलें आसा. हें ताचें जिवीत आमचें सगळें जिवंक लागतलें आनी आमी जशे भाशेन जेजून आमकां दाखयलां आपल्या जिवितांतल्यान तो कितें म्हणो हांव कोत्तां म्हणटा तें सगळें बापा येसून म्हाका मेळिल्लें आसा. कालूच आमी आयकलां कशे भाशेन जेजू आमचे भितर आसा. तो आमकां सांगता भियो नाका, सगळें बरें पळय तें ताचें सगळें आमी करीत रावया. आतां शेवटेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान जेजून आमी बरोवन येवया. प्रत्येक सुस्कार भायर सोडटना सगळीं बरीं आनी वायट चिंतना भावना आठवणी अणभव आसा तितले जेजूचेर दवरया आनी ताचे सारकी आमी अदीक आनी अदीक जावंक हे परी ताका एकवटोन आमचें जिवीत सारया. ह्या वेळार आमच्या संवसारांत ही पेस्त पिडा आयिल्ली आसा त्या पासून आमी मागया. सुरपोदिदारा आनी काकलुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतेल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळायन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानाक एक गुंडायक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जळवाणेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. भेटवण्याची गायन घेवया आनी आमचें सगळें जिवीत जेजूक भेटोवया. शेतांतली सगळीं कणसांनी बियां, जमनींतली सगळीं फळांनी पिकां, मुकुट तो वावराचो, संतोष तो कश्टाचो, बुरुमेंत आमच्या जेवणाचो. मुकुट तो वावराचो, संतोष तो कश्टाचो, बुरुमेंत आमच्या जेवणाचो. तोरी बापा दाना, दाना सोबार, गोडू तुजो एकूच संस्कार, ताचे वरवीं आमी
एका जाग्यार एकठांय जाऊ एक दीस तुझे मुखार तोरी बापा दाना दाना सोबार करू तुझो एकूच संस्कार ताचे वरवीं आमी एका जाग्यार एकठांय जाऊ एक दीस तुझे मुखार म्हज्या भयणीनो आनी भावनो मोचें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर्प दितात देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रोत्सोन जावन आमचो वाखाणणेचो योद मानून घे. ह्या योजना वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी तुका अशी मानता तसली जावं आमच्या काळजाची भोक्ती ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदेदार आनी शासनाच्या देवा सोर्व काल्यान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जॉन फिशर आनी थॉमस मोर आनी पावलो नॉलनस तुज्या रक्ता साक्षांनी जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपले रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोळवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट कोत्ताय आनी अशें ताच्या असोक्तायेंत क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बोळ संपूर्णायेन परजोडायताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संसार बोल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नवीन येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी साशणीक करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. वाडताचो गूट पोरगोटुया तुझ्या कुर्सार आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सर्वोनारा आमची सर्वोन कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उणो आनी सोडवणची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलीप नॅरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो भरून धरून मेल्यांत
त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखार मोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तुजे पोती बागेवन झुजे बागेवन दौरम दूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपदेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शिकवण आमचें सवें सदांच आसा. ताणें आमकां सांगलां नीत करूं नाकात पूण समजून घेयात. ताचेंच सवें आमच्यान समजून घेवंक जाता आनी ताचेंच सवें आमी दुसऱ्यांक बरे भाशेन मोगाचो तेंको दिवंक जाता. जेजू जो आमचे सदांच आमचे सवें आसा ताका एकवटोन सगलीं आमचीं इंतेसां मनांत धरून म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय चड आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरम दुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां सोराजेर आसलेल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवें आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचें पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचें पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचें पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक ओत्मीकपणी शेवंक हे मागणे आतां आमी म्हणुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे सोरशिल्लो कदींच कोडसुरूंक म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Jesu mogaluda Kidla mawalish tamso Amche soshindis radravda Amka sabat soloida Tache bagar erkornasa Sorpon priti kortalo
घे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे पोरमोणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. दयाळ बापा, तुज्या पुताच्या अमोलीक कुडी रोगताच्या जेवणांत तूं आमकां तुज्या जिवान नवी कोत्ताय. परतून परतून ह्या जेवणांत भोगतीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळ अशें कर. हें आमी मागतां जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. तुमकां सगळ्या जाणांक आर्गां दिता देवा सवें, कित्याक देवाक तुमी बोसतात आनी ताचे बरोबर तुमी तुमचो वेळ ह्या मिसांतल्यान सादतात. आयज सारलेलो आसा. तुमकां जें मागलेलें आसा तें देव तुमकां फावो करतलो. आतां आमी सगळीं जाणां ताचो आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर्प दितात देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां बरें करूंक धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सोय हांव आसा, सोय हांव भोंवता, सोय वार करता, सोय उलोयता, थंय हांवें तुका परगटूंक, थंय प्रिती तुजी नांवाडूंक. सर्वेस्परा देवा म्हज्या, कृपेचो आदार दिवन तूं सदां परगटणार कर म्हाका. सर्वेस्परा देवा म्हज्या, कृपेचो आदार दिवन तूं सदां परगटणार कर म्हाका. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा, आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना. कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय, पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखल्याय आनी सांबाळल्याय. हालींच कोविड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा. पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली. ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय, पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसरा खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्त पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण बोरवांसो आसा. ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन.